पेडणेकर आणि आमचे एक्स चेअरपर्सन डॉक्टर वासुदेव केशवराव सर, आमचे उषा नागवेकर मॅडम उपस्थित, सतीश पेडणेकर उपस्थित, सगळे आमचे पायलट सरांनी आमच्या पेडणेकरांनी आमच्या सुताराक मान देऊन आहेत गेले त्याला त्यांचे स्वागत येस. बऱ्याच वर्षाची मागणी आशिल्ली, पण दुःख जाता की गेले 10 वर्सां म्युन्सिपालिटीन हेचेर लक्ष घालूंक ना. आयज आमदारान म्हणजे गेले दोन एक महिन्या पयलीं हो गांधी गार्डन आणि टॅक्सी स्टँड हेच्या बद्दल पुढाकार घेतला आणि त्याच अनुषंगान आयज आमी मोटरसायकलीक एक शेड दवरता, मोटरसायकल लायलेता बरी बाब आसा. आणि तशाच पद्दतीन उदरगत जावची पेडण्याचेर मागता. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुका नमस्कार. खूब वर्सांची खबर आसा म्हाका दिसता, ना म्हटल्यार 20 वर्सां जालीं आयज ह्या पायलटां एका दुर्लक्ष केल्लें. जे आयज एक तरांनी जे पळय आयज पायलटांच्या फाटल्यान हांगासर ऑलरेडी म्युन्सिपालिटीची जे आयज आहा हांगासर सकयल पार्किंग आमच्या तांकां पर्मनंट हें केल्लें आसा, शेड ती प्लस पार्किंग आनी प्लस शॉपां वयर अशें आमी प्रोजेक्ट ऑलरेडी हेजेर आहा. ते स्पास्ट फावंडेशनाक आतां येवपाचो आहा. ताका लागून म्हाका दिसता कितें पावसा पयलीं हे आमचे पायलट आनी फुडें हेजे हे पावसान भिजचे न्हू म्हणून आयज ही आमी हे घेतलेली आसा कितें पायलटांक एक खंय तरी शेड जावची. ताका सगळ्यांचो हें आहलो, डिमांड आहलो आनी आयज तांकां आमी हे स्पास्ट 2-3 दिसां भितर ही तांकां टेम्पररी ती पर्मनंट आसची ना. पर्मनंट तांकां फाटल्यान ऑलरेडी बिल्डिंगेन तांकां हें केल्लें आसा. पर्मनंट त्या बिल्डिंगेन थिंगा फाटल्यान तांकां जे पायलटांक ऑलरेडी तेंची सोय केल्ली आसा आनी ते प्रोसेस चालू आसा. ज्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान तो पास करून तो मागीर तेजें फावंडेशन स्टोन करतले. तशीच म्हाजी कामां आसतली. तशेंच आयज हांव काका साहेबाक मना काळजांतसून थँक्स म्हणटा. वयता हांगासर आमकां तेजो खूब सपोर्ट दिसता. तसोच तेणी आमकां सपोर्ट दिवचो. कित्याक डिवेलप करतलो जाल्यार आयज आमकां काका साहेब तशेंच आमच्या देश प्रभू तेंची फॅमिली तेंची आमकां सपोर्टाची खूब गरज आसा. जाल्यारूच आमी पेडण्यान डिवेलप करूंक शकतले. जाता वयता हांगासर तेंची प्रॉपर्टी आसता, हांगासर तेंच्यांनी होकार दीत जाल्यार आमी ती कामां करूंक शकता. आनी म्हाकाय उमेद आसा जे पेडण्यान डिवेलप करपाक आनी इतले आमी डिवेलप करून 4.5 वर्सां जालीं डिवेलप करून दाखयल्लें आसा. अशें जर सपोर्ट मेळत जाल्यार आनीक बरें डिवेलप जातलें, डबल डिवेलप जातलें. ताका लागून असोच तेणी म्हाज्या फाटल्यान रावचो आनी जे डिवेलपाक अशें बाकीच्या लोकांनी थंयसर अडखळ हाडची न्हू. जे डिवेलप जाता आयज आमी बरें रोड केल्ले आसा. आयज आमचो कोरगांवचो रोड ह्यो खूब डिमांड आहलो लोकांचो पावसा पयलीं जावचो म्हणून. तोय बी आयज आमी डिमांड लोकांचो आयज हें केल्लो आसा आनी तो रोड करून दिल्लो आसा. अशेंच खुबशे रोडूय जातले. आतां थोडे रोड आतां पावसाक लागून उरतले, पावस जावन मागीर बाकीचे रोड जातले. तशेंच आतां खुबशीं कामां चालीक लागलेलीं आसा आनी हांव सगळ्यांक सांगता अशेंच सगळ्यांनी सपोर्ट दिवचो आनी काका साहेबाक आनी एकदां मना काळजांतसून थँक्स म्हणटा पेडणेकरांच्या वतीन आनी म्हाज्या भाशेन हांगा थांबता. देव बरें. नमस्कार. आयज खूब वर्सांचो दीस आयज उजाडला सारको दिसता आनी तोय ह्या आमच्या भाटकाराक लागून, आमचे आर्लेकार साहेब आमदारांक लागून आनी सगळ्यांनी हो मोठो भार घेवन आयज आमकां ही शेड आमी मना पासून खूब वर्सांची तपश्चर्या आयज पूर्ण जाल्यार दिसता आनी पायलटांक खूब असो आनंद जाल्लो आसा. असेच सहभाग सगळ्यांनी आमकां दिवचो आनी भाटकारांचे आमी खूब खूब आभार मानून आमी सगळ्यांचे थँक्स अशें मानता आनी देव बरें करूं म्हणटा.